आणि फ्रेंड्स आयज म्हजे जे पयलीं येताले स्टुडंट जेचे जाल्ले कंप्लीट आनी गेले म्हणजे थोडे उरले बरी दिसता आयज काल वचून येयले राखी बीन हॅलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आता मिड मॉर्निंग जावन आफ्टरनून जावपा येयली आनी हांव स्टुडियोन येयला. सकाळी घरा कडेन कितें करपाचें सगळें केलें आनी स्टुडियोन येयलें. आनी फ्रेंड्स आयज म्हजे जे पयलीं येताले स्टुडंट जेचे जाल्ले कंप्लीट आनी गेले म्हणजे थोडे उरलेले म्हणलेले ते आयज संडे गेला कित्याक संडेक ताका सुटी आसता. सो आयज येयला आनी म्हाजे आत्तां तेणें केस ड्राय केले आनी आतां ते म्हजेर मेकअप करतले आनी मागीर तुमकां हांव तो लूक दाखयतलें. आनी दुसरे दिसा म्हळ्यार आतां न्यू दुसरे स्टुडंट जॉइन जाल्यार ते संडे आयज येवना, मे बी नेक्स्ट संडे ते येतले चड करून. ते आयज म्हाकाय टायम नासलो कितल्यांक पावतलें सांगूंक जायना. आतां सुद्दां म्हाका रोखडें वचपा जाय. ते मागीर प्रॅक्टीस करतले हे स्टुडंट म्हजे. फुडले संडे म्हाका दिसता ते स्टुडंट आनी हे स्टुडंट मेळटले एकमेकाक. पळोवया चलात. आयज म्हजे स्टुडंट मातसो हेवी बेज करतले म्हळ्यार मेकअप मातसो हेवी करतले कित्याक सगळे तरेचे प्रॅक्टीस जावंक जाय न्हू. सो मातसो हेवी आसतलो म्हजो मेकअप. सो फ्रेंड्स, म्हाज्या स्टुडंटान म्हजो मेकअप केलो. हांवें म्हणलें मातसो बाय इवनींग उरता तसो जाय म्हाका. सो तसो केला. आजून सेट जावना तो. आनी आयजूय केले तेणें आपले ओन कलर्स यूज करून केले आनी तेणें येवन ही हेअरस्टायल सद्या डमीचेर केल्ली बरी केल्या. आनी आतां ते म्हाजेच केसांचेर आयर्न कर्ल्स घालतले. सो फूल ते जालें म्हणटकीर तुमकां दाखयता. आनी अशें आसपा जाय की आपूण बाबा करतले कितें तरी ट्राय करता, परत परत करूंक सोदता अशें आसपा जाय. तेन्नाच न्हू आपले स्वताचोच डेवलपमेंट जाता. म्हळ्यार कितें सांगता तेजेर रावना. ते आपूण करता अशें करता पळय तेन्ना मागीर बरें दिसता. सो म्हाजे कर्ल्स घातले म्हणटकीर मागीर तुमकां दाखयता. सो फ्रेंड्स, कितले बरे ब्युटिफूल कर्ल्स केल्या पळय म्हाज्या स्टुडंटान. बरें जालें. करतना काडपा मेळूना कित्याक ते नाजाल्यार विजिबल जातले आसले कॅमेराचेर. फाटल्यान ते दाखयतले तुमकां. आनी ताका हांवें सांगलां की म्हळ्यार फ्रंट मातशें ताका हांवें हेल्प केलें. बॅक सगळें तेणेंच केला आनी हे ताका हांव अशें लावपाक सांगलां. सो ते सगळें लावन मागीर सांगता. अशें आयज खंयच वचपाचें ना हांव. खंय गेल्यार बरी दिसता. आयज काल वचून येयलें राखी बीन घालून. ओके. सो तुमकां फाटल्यानूय दाखयता मागीर तुमी सांगात कशें जालें तें.
ॲक्च्युली तुम्ही आता जो सगळो व्हिडिओ पळयला तो एक 2-3 दीस पयलींचो आनी तो तसोच असलो पोस्ट करपा म्हळ्यार पावसान म्हणजे लास्ट टायम सांगलें तुमकां वायफाय प्रॉब्लम जाता सो थोडे व्हिडिओज तशे उरले सो फुडें आतां तुमकां ते पोस्ट करून मेळटले कंप्लीट जाला पूण मातशी तरी केबलाक कितें तरी प्रॉब्लम आयज येवपाचो सो तो व्हिडिओ तुमी आतां जो पळयला आसतलो प्लस हांवें न्हू अशे गणेश चतुर्थीचे ऑफर्स म्हणून एक थोड्यो सर्विसीस दवरल्या त्यो म्हाज्या स्टेटसान बीन खूब जाणांक पावल्या आतां हांव हेजेर एक व्हिडिओचेर तो एक फोटो घालतलें म्हणजे व्ह्यूवर्स पयस आसा सगळ्यांक पॉसिबल ना ते लागीं कोण आहा ती येतली बट आतां कितें आसा म्हाका ते काल स्टेटस घातलो म्हणटकीर कॉल्स येवपाक लागले आनी फ्रायडेच्यान म्हळ्यार आतां ते फ्रायडेच्यान म्हळ्यार अशें गणेश थोडे दीस पयलींच्यान सामकें मागीर बिजी आसतलें कोणे कोणे अपॉयंटमेंट घेतल्या सो फ्रायडे सॅटर्डे संडे बी सगळो ब्लॉक आसतलो तेजे मागीर तर चिंतपाचें ना कितें करपाचें इवन आमकां आतां गणेश चतुर्थीची शॉपिंग कपडे भुरग्यांक आजून कांयच करूं ना आनी वचपाक एकदां फ्रायडे येयलो की वचपाक टायमूय मेळचें ना सो आनी म्हाजे स्टुडंट पळय येता ते आतां एवरी संडेज येता एकटे येता ते मॉर्निंग येता बट आतां 2 दीस जाले तेकाय जोर येता म्हणजे ताणें मेसेज केल्या येवचें ना म्हणून सो एक फाल्यां परवां न्हू 2 दीस फ्री आसतले एक बुकींग आसा म्हाका बट मागीर फ्री आसतले सो हांवें बारीकसो प्लॅन केलो की मातशे एक कपडे आनी एक मातशें अशें भायर वयतली अशें म्हणून भुरग्यांचे पळय तांकां एक हाफ डे आसा म्हळ्यार बेगीन सोडपाचें कितें तरी आसा अशें म्हणटालो चेडो पळयता जर जालें पॉसिबल न्हू पावस मात आसा बट आमी मातशें खंय तरी भायर वयतली गेली जाल्यार तुमकां दिसतलें व्हिडिओचेर तसो त्या लावपणा आसतलें पावले जाल्यार पावले तितून मागीर मातशें कितें घेवपाचें काम करतलें सो हो फ्रेंड्स व्हिडिओ तुमी पळयलो ते सगळे म्हाज्या स्टुडंटाचे वर्क ताणें म्हजो मेकअप केलो हेअर कर्ल्स केले आनी केले बरे भशेन प्रॅक्टीस जाय बट बरे भशेन केले तेणी सो चलात फ्रेंड्स हांगाच हांव व्हिडिओ एंड करता हे तुमकां थोडे शेअर केले हांवें म्हणजे ऑफर्स ज्यो आसात त्योय तुमकां दिसल्यो आसतल्यो तुमी कोण लागीं आसा जाल्यार ऑफकोर्स तुमी अपॉयंटमेंट घेवपाक शकता नंबर आसा तेचेर कॉल करा अपॉयंटमेंट घेया आनी आमी मेळया फुडल्या व्हिडिओन फुडलो व्हिडिओ मे बी उरला तो म्हळ्यार म्हाज्या शूट केला ते आसतले ऑर आमी खंय भायर गेला पळय ते आसतले चलत तर मेळया त्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय